हांव डॉक्टर स्नेहल गोलतेकर। माझ्या बरोबर आसा माझो मित्र राजेश धारगळकर, जेका झाडां बद्दल खूप आवड आसा आणि आमी दोगूय खूप हे करता। तशेंच माझ्या बरोबर आसात माझ्या ऑफिसचो स्टाफ भानुदास पेडणेकर आणि माझो केअरटेकर गार्डनाचो शैलेंदर। आता सांगपाची गोष्ट म्हणजे आमी कितें केलें, आंब्याची जाती खूप पळयल्यो आणि खूप जाती आसात। पूण आमकां कितें कळ्ळें केन्ना 1900 आमचे 2021 आमकां कळ्ळें की जॅपनीज एक आंबो आहा जेचें नांव जावन आसा मियाजाकी। आणि संवसारान ह्या आंब्याची किंमत सगळ्यांत महाग आंबो म्हणून देखलो जाता। आणि हेची बाजारपेठीन जर इंटरनॅशनल मार्केटान जर रेट काडली जाल्यार तिची एका आंब्याचो किंमत 1.5 लाख अशी आहा। अशें आमकां जेन्ना वॉट्सॅप व्हिडिओर कळोन येयलें तेन्ना आमी खूब ट्राय केली की हो आंबो आमकां गावतलो खंय। आणि हे झाड आमकां गावपाक लागून आमी खूब प्रयत्न करून हांव राजेश आणि आमचो आनी एकटो इश्ट महेंद्र नायक पेडणेकर हांणी खूब खटपट करून आमकां कळ्ळें की हें झाड वेस्ट बेंगालाक गावता। आणि वेस्ट बेंगालाक एक आमचो फ्रेंड आशिल्लो रुबेल हुसेन म्हणून, हेका आमी कॉन्टॅक्ट केलो आनी ताका सांगलें ही आमकां गावता जाल्यार व्हेरीफाय कर आनी ही आमकां कशे परिस्थितीन गोंयान झाड हाडूंक जाय। आनी गोंयान हाडूंक जाय कित्याक हें झाड जबलपूर पयले इंडियन जबलपूर मध्य प्रदेशान लायिल्लें आणि एक थंय रिटायर्ड ऑफिसरान हें फार्म केलां आणि त्यांनी उत्पन्न घडून हाडलां। आमकां दिसलें की हें पीक गोंयानूय हाडचें। आणि आज आमकां इतकी उमेद जाता की म्हाजो इश्ट राजेश धारगळकर ह्याच्या गार्डनान हो आंबो पिकलोलो आसा आणि तो आपल्या गार्डनान आमी आतां त्याच्या गार्डनान वचपाचें आसा। म्हाज्या गार्डनान हांव सेकंड रनर जावन आसा। ही म्हाजी फळां ह्या झाडाक जाल्लीं आसात आणि म्हाका टोटल 5 फळां जाल्लीं आसात आणि ह्या 8-10 दिसांनी हेचें फळ हें मॅच्युअर जातलें। आमकां उमेदीची गोष्ट म्हणजे आमकां हे पयशाचो व्हॅल्यू ना, पण आमकां संवसारांतलो रिचस्ट आंबो आमच्या गार्डनान जालो हेची उमेद भागता। आणि हेचें श्रेय म्हाज्या सगळ्या कलिगांक वयता कित्याक ह्या आंब्यांक हाडपाक लागून तेंचो सिंहाचो वांटो आशिल्लो। कित्याक ट्रेनीन ह्या आंबे हाडपाक आमी अरेंज केले, वेस्ट बेंगालाकसून हाडले आणि तेन्ना आमकां हें एक झाड आमकां 2100 रुपयांक पडलें, कित्याक कॉस्ट बी सगळो धरून। कित्याक आमी स्पेशल आंब्यांक लागून ताका रिक्वेस्ट केलो रुबलाक, आनी रुबल ते आंबे इकते घेवन येवन सर्टिफाय करून आमकां ह्यो आंबो आमच्या गोंयान जालो। महत्वाची गोष्ट म्हणजे इतके पयसो वालोर ह्याचो आंब्याचो व्हॅल्यू जरी आसलो जाल्यार आमकां इच्छा म्हणजे हें आमच्या गोंयान सगळ्यांनी अशे तरेन आपल्या गार्डनान आंबे लावचे आणि आमच्या देशाची उन्नती करची। काय आमी पयल्या बिल्डिंग येता हें येता, आमकां देशाक शेती प्रधान देश जर धरतलो जाल्यार कल्टिवेशन हें महत्वाचें आसता। हो राजेश म्हाजो फ्रेंड आहा, हो पेशान इंजिनियर, पूण महत्वाची म्हाका लज दिसना सांगपाक आयज तेणी झाडान इतको हें केल्लो आसा आणि तो रेना करता आणि उत्कृश्ट एग्रीकल्चरिस्ट म्हणून तेचें नाम शिवोलेन घेतलें जाता।